Yang buktin soblau ganyan korun yetau wiswas dorun yetau Papa mukar yetau Wat mian sotan Bapa Bosuk yetau tuka Wat mian sotan Bapa Bosuk yetau tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगल भोवणी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता जुलिया आपले दुये पासत फॉर बेविंदा मिरांडा फॉर हर डिलिव्हरन्स अँड गुड हेल्थ. देवान ह्या तिच्या दुयेचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनीक सदांच आपल्या हाताखाल तिका दवरूं आनी तिका कसलीय कितेंय एनी बॉन्डेजीस द लॉर्ड डिलिवर्स हर फ्री हर फ्रॉम एनी ऑफ द स्ट्रेस ऑर वॉट एवर. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत फॉर द सोल्स ऑफ द प्रॉपर्टी ओनर्स, सोल ऑफ बेंजामिन फर्नांडीस, soul of Cyril Gerald Fernandez and his family souls, and soul of Zito Dias and his family souls. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान सगल्यांचेर तांचेर आपली काकू तांकां दाखोवन तांकां तांची पातकां बोगसून तांकां सोर्गीचें सूख तांकां फावो जावंक ह्या मिसांत मागुया. मोगल भोवणी भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान कोरी दूख दवरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भागिवून सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमया काकूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बरवसो आनी मोग चोडय आनी तुवें बसायलाय ते जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मेताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हे आमी मागताव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवीन तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवन पावलोन फिलिपकारांक बरयल्ले चिटे वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, कितें जावं बरें वो वायट मनान कशे भाशेन क्रिस्त प्रगट जाता आनी हाकाच लागून हांव खुशाल आसां आनी हांव खुशाल रावतलों, कित्याक तुमच्या मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान हें म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतलें म्हूण हांव जाणां. म्हजो खोतखोतीत आवडो आनी बरवाचो होच की हांव कित्यातूच लॉजेक पडचो ना आनी हांव मरून ओ जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगल्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडून वेतां. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव अजून जिव उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. तुमचे सुदारणे पासत आनी तुमच्या भावार्थाचे कुशलकाये खातीर हांव जिवो उरतलों आनी तुमचे मदें येतलों म्हूण हांव खात्रेन जाणां. आनी हे भाशेन हांव तुमचे मदें परतून येतोच जेजू क्रिस्ताक म्हजे खातीर अदीक वाखाणूक तुमकां आनीक एक कारण आसतलें. देवाचें उतर हें.
देवाचो व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते झरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अंतरेकता. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जात्रेक वेतोल्या मदें आनंदान फुडें वचून संतोशान किर्तन गावन देवा घरांत हांव वचों. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. हेच मनांत गळोवन गळोवन काळीज म्हजें सुस्कारता. आत्मो लालेवन लालेता देवाक म्हज्या अंतरेकता. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा फारिजेवांच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेलो तेन्ना ते ताका तेळून पळयताले. पयले वयले जागे कशे भाशेन विंचून काडटाले ते पळोवन जेवणाक आपयलेल्यांक ताणें अशी एक वपार सांगली. तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून पयले सुवातेर बसूं नाकात. कित्याक तुज्या वन मनादेक दुसऱ्या कोणाक ताणें घोडयेक आपयला जायत आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्यात तो थंय येवन तुका म्हणीत. तुजी स्वात हाका दी आनी तेन्ना लॉज जावन तुवें निमाणी स्वात घेवची पडत. देखून तुका कोण जेवणाक आपय तेन्ना वचून निमण्या स्वातेर बस. तेन्ना तुका आपयला त्या मनशाक अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टा, वयले स्वातेर वचून बस. तेन्ना बरोबर जेवणाक बसलेल्या उजीर तुका मान जातलो. कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनो, क्रिस्तांवपणाचें जिवीत म्हणल्यार कितें? वॉट इज लायफ फॉर अ क्रिश्चन? हे आमकां आयचे शुभ पयले वाचपांत भाग्यवन पावलो बिस्तोच म्हणटा. फॉर मी लिव्हिंग इज क्रायस्ट, डायिंग इज गेन. ह्या संवसार आहा म्हणल्यार म्हजें जिवीत क्रिस्ताचेंच. क्रिस्त जावन आसा म्हजें जिवीत. मोगाल भावनी भयणीनो, भाग्यवन पावलो त्याच्या जिवितांत आमी जोर तोर दिश्ट घातल्यार आमकां दिश्टी पडटलें की पयले जेजू मेवचे आदी, जेजूची ओळख जावचे आदी तो एक क्रिस्तांव लोकांक पिडापीड दितालो. आनी जेन्ना तो दमास्कस ह्या गांवांत वेतालो क्रिस्तांव लोकांक मारून उडोवंक, तेन्ना वाटेर ताका उजवाड दिसती पडटा. एक शक्ती ताका घोड्या वयलो ताका उडयता आनी हो प्रश्न कोत्ता आपल्या जिवितांत. द फर्स्ट क्वेश्चन दॅट ही पुट्स, तूं कोण सायबा? हू आर यू लॉर्ड? मोगाल भावनी भयणीनो, ह्या मनशाक गोमता, पावल गोमता ही एक सादारण शक्ती न्हय. समथींग व्हेरी पावरफुल. हू आर यू लॉर्ड? हो प्रश्न कोरीत आसलो आपल्या जिवितांत. तूं कोण सायबा? आनी एक कोडेन फिलिपकाराच्या चिठेन फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 10 तिसरा विसर 10वी वडी हांगासर म्हणटा, ऑल आय वॉन्ट इज टू नो क्रायस्ट. इतलेंच म्हाका जाणा जावंक जाय जेजू क्रिस्त कोण तो. आनी शेवटाक तो म्हणटा गलेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 20, जियेता तो हांव न्हय पूण क्रिस्त म्हजें सोवें जियेता. आनी आयच्या वाचपांत हो एक स्टेटमेंट करता. तो म्हणटा, फॉर मी लिव्हिंग इज क्रायस्ट, डायिंग इज गेन. म्हजें जिवीत जिवप म्हणल्यार क्रिस्त जिवंक.
लिव्हिंग इज क्राइस्ट. कितली जाण आमी क्रिस्त जिवीत आमी जियेता ह्या संवसारांत? क्वेश्चन मार्क. जायते फावटी मोरांक लेगून आमी भियेता. कित्याक? आय नो आय एम लिव्हिंग इन सिन. आय एम लिव्हिंग इन सिन. आय एम नॉट एबल टू फेस गॉड बिकॉज आय एम नॉट लिव्हिंग गॉड हियर. नॉट लिव्हिंग गॉड. मोगल भावनी भयणीनो, कसलें जिवीत जिवंक आमकां देव आपयता? खालतेपणाचें जिवीत. अ लायफ ऑफ ह्युमिलिटी, हंबलनेस. ऑलवेज देर इज समवन ग्रेटर दॅन मी. जायते फावटी आमकां आमीच उंच काडटा. त्या पासत आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां एक म्हणटा कितें आमी जिवंक जाय तें. सादेपणाचें जिवीत, खालतेपणाचें जिवीत व्हडलें न्हय. सिंपल लायफ. सिंपल लायफ. देव खालते मनशाक उंच काडटा. शुभ वेळार देव खालते मनशाक उंच काडटा. हें आमकां सांगता भाग्यवान पेद्रू आपल्या चिटीन 1 Peter chapter 5 verse 6. पहिले पेद्रूच्या चिटीन पहिले चिटीन 5वा विसवर 6वी वडी. खालते मनशांक शुभ वेळार देव उंच काडटा. जेन्ना आमी आमकांच वयर काडटा दुसऱ्याच्या मुखार, दुसरी आमकां काडटली, मागीर कितें करतली? टापकन हात काडलो, आमी पडली, सोंपला. पूण जेन्ना देव मनशांक उंच काडटा, देव आपलो हात काडिना. पूण कसले मनशांक देव उंच काडटा? खालते मनशांक. खालतेपणाचें जिवीत आयज जेजू आमकां जिवंक आपयता. खालतेपणाचें जिवीत पवित्र सभा आमकां आयज आपयता. टू लिव्ह दिस लायफ. कृपा मागुया देवाची, आमी सदांच खालती मनशां जावंक. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आनी आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वेळी दिला तो आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय. मोगल भोवणी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोलवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फ कालें सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचे मरण समोरमता. जिव्या भावार्थान ताचे पुनर्जीवनपण परगटता. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओत्रेकता. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंचसर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें,
हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन बावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमडुता आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां तेंच प्रार्थना काळ जाणता बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालण्यान पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचेय सवे आसूं. बरें करून मोगान एकामेकाक पळयात आनी देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. मोगल भोणी भोणीनू, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव
मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावंक ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे कुणे रुपान आमी समरमून घेतला तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सोपुर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगाल भोवणी भयणीनो, तुमी सगळीं जाणात की आतां आमच्यो इगोर्जो जायत्यो उक्त्यो जाल्यात आनी जी इगोर्ज्यो थोडे बंद आसात त्योवूय रोखडेच बेगीनूच जातली, कित्याक बिस्मान आतां म्हणलां लेट द चर्चीस बी ओपन, सगल्यांक येवंक दी इगोर्जेंत मिसाक. तर आमचेंय तेणें डेडलायन दिला बाय द 15th ऑफ नोव्हेंबराच्या म्हयन्या 15 तारखेर, लेगून सगल्यांनी उक्तें सगळे इगोर्ज्यो उक्ते जावंकूच जायो. सो एवरीथींग वील बी ओपन्ड आनी तेच भाशेन मागीर आमचे हे ऑनलायन मिसां जी आहात आमी तेन्ना 15 तारखेर सावन आमी बंद करतली. जी कोणान तुमी इंटेन्शन्स दिल्यात, मास इंटेन्शन्स दिल्यात, वी वील प्रे इन द मास हियर पर्सनली, पूण ते ऑनलायन तुमकां मेळचें ना. यू वील नॉट रिसीव इट ऑनलायन, बट वी वील बी प्रेईंग फॉर दॅट. आनी तेच भाशेन ऑल्सो अप टू द 14th 14 तारखेर लेगून आमची ही ऑनलायन मिसां आमची आसतली. दुसरें म्हणल्यार जी कोण मिसां बी दिवंक सोदतात, यू कॅन ऑलवेज गीव टू आवर टीम मेंबर्स. तुमच्या तांकां दिवंक जाता कोणाकूय जाय जाल्यार. आनी तेच भाशेन आमकां वॉट्सॅपाचेर मेसेज लेगून तुमच्यान घालूंक जाता. आय वील गेट इट डायरेक्टली, म्हाका मेळटा. यू कॅन इवन सेंड इट ऑन माय ओन पर्सनल वॉट्सॅप नंबर, ताचेरूय तुमच्यान धाडूंक जाता. ऑल दोज हू नो माय वॉट्सॅप नंबर, यू कॅन सेंड मी पर्सनली, नाजाल्यार दुसरे टॅक्स्टार तुमकां जे घालता ऑन दॅट 7030771989 ह्या नंबराचेर स्क्रिनाचेर येतले. मागीर यू कॅन टेक्स्ट ऑल दोज हू वॉन्ट मासेस. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तेच भाशेन तुमचे लागीं प्रार्थना करून मागता. इफ एनी वन ऑफ यू इन फ्युचर इन लेंटन रिट्रीट वा आमी दिता, एडवेंटाक तुमकां जाय, यू कॅन स्पीक विथ युअर पॅरिश प्रिस्ट एंड यू कॅन. आनी ही लिव्हिंग वॉटर्स गोवा मिनिस्ट्रीज टीम, you can propose us and you can so we will then get in touch. You can get in touch with us and we can give you a good retreat, good spiritual food. बरें ओत्मीक जेवण तुमकां मेळटलें. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजां, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकठांयचे आमी वांटून घेतला उंडो सोरो, एकाच ताळ्यान आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजां, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया.